हांव doctor Dilip Naik, pro vice chancellor, MAHE, Manipal University म्हणचें. हे सुधींद्रा डायग्नोस्टीक सेंटर 26 ऑक्टोबर ताजे आमगेल्या आत्ताचे मठाधिपती समेंद्र तीर्थ स्वामीजी तांगेल्या दिव्य हस्तान जेवचें आसा. हे आमगेले मलगड स्वामी सुधींद्र तीर्थ स्वामीजी तांगेले एक आश आशिल्ली हांगे कोरका म्हणून. आमगेले founder doctor T M A. Pai तागेले तेंच आशिल्ले. आमगेले समाजांत आतां असोच कसो म्हळ्यार फुडें illiteracy, ill health and poverty. ताणें कसो म्हणचें आशिल्लें म्हळ्यार, इलिट्रसी आनी इल हेल्थ काडका जाल्यार तुवें हे पॉवर एड्युकेशन आनी हेल्थ कॅर दिवंक. त्या दिल्यार ताजितले पॉवर्टी वता म्हूण त्या एक उद्देशान ताणें आस्पत्रे आनी कॉलेजीस बांदयलेले. आतां आमकां बारीक खूश म्हळ्यार आमगेले स्वामी तसले एक वेंचर करता आसाची आनी आमी आमगेले फुल सपोर्ट तांकां दिवचेर आसाची. म्हाका हें कळीत हाडलेलें मिगेल्या गुर्त आशिल्ल्या अतुल कुडवान आनी इमिडिएटली आमी ते आमी सांगलें, आमगेले कसो जावका ते सपोर्ट आमी दिताची. आमगेले technical know and further anything such tie up आसल्यार we are very much willing. आनी आमी आमगेले फूल स्ट्रेंथ त्या दिवस येता आसाची. सगळ्यांनी हे फेसिलिटी यूज करका म्हणून हांव विनंती करचें.